Happy Father's Day. May God bless you. Thank you, Dada, for always being a great dad to Pearly, me, and Didu, and for always being such a caring and loving dad. Dada pig. Stick, Dada pig. The stick it inside. Where to stick? No, like this stick. What's that? What we need to stick, Pearl? Oh, I can stick there. Avocado. Avocado. Oh, avocado. तर चेऱ्यांनी गाईज परीन खंयचे फॅन्सी ग्रिटींग कार्ड केला ते स्टिफनाक फादर्स डेयाचे म्हणल्यार न्ही ताका पयलीं सावन सुयें आहा गाईज म्हणल्यार कितें ना कितें न्ही अशें क्रिएटीव कोत्ता आसते वेदर मदर्स डे आसूं वेदर फादर्स डे आसूं अशें न्ही बरें अशें क्रिएटीव कार्ड कोत्ता सो तेणें न्ही एक बास्कीट केला आनी तितून न्ही फ्रुट्स हे केलाय म्हणल्यार काव करून घायलाय डिफरंट फ्रुट्स आनी स्टिफनाक सांगूंक लागला एक एक कार्ड आनी थिंगा स्टीक कर हूंय इन फ्रंट ऑफ द पीग ओके तर आनी तो पीग आहा तो स्टिफन हूंय म्हणल्यार डॅडी पीग तेमी न्ही पयलीं सावन स्टिफनाक अशें चिडयताय डॅडी पीग आनी म्हाका मामी पीग म्हणटाय म्हणल्यार ते पापा पीग चोवन शिकलाय तेमी ओके तर ते हिंगा कितें कितें काडलां जाणा बास्केटासान एवोकाडो आनी मागीर एप्पल हूंय आनी मागीर ग्रेप्स हूंय आनी बनाना हाच थिंगा आनी माय फेवरेट फ्रूट ऑरेंजूय हा आनी भुरग्यांचे हे धाकटे धाकटे गॅस्चर हायचे तेच व्हडले न्ही म्हणल्यार व्हडले व्हडले गिफ्ट कांय नाका भुरग्यांसान भुरग्यांचे न्ही हे धाकटे धाकटे एफर्ट्स हायचे तेच न्ही पेरंट्सांक चड प्रेशस आसता गायज सारकें न्ही नो सॉसेज No. No sausage. ओके आनी कितें हा काबार बास्केट Yeah. बास्केट काबार जाली गायज ते ओके नायस पली And what did you give? I'm What? gonna make chicken curry. हा? तिशा बरें कितें कोण रांदून दिता हांवें तुका वय रे फादर्स डे बरो वसूंक लागला तुजो आज केक कटींग बी जाली इगोजीन कितें म्हणटा बरो आहा तूं आनी आज स्टिफनाचे न्ही मायनचो बर्थडे हा गायज कौन डैडी फोन कर विश कुछ डैडी तो wish हय तो डॅडी मामा आवय हय तो स्टिफनाची न्ही मामीचो बर्थडे हा आज 21st of June न्ही तो फादर्स डे हा आज आनी तेजे मदरचो बर्थडे हा आज दोन्ही एक दिसाक न्ही रे हय आनी मिस कोत्ता की ना तूं आपल्या मदराक चल मिस कर एक वरस जालें न्ही तर गाय स्टिफनाचो फादर्स डे हाचे तो बरो वसूंक लागला बाय गॉड्स ग्रेस आनी म्हाकाय न्ही आज म्हाजे फादराचे कितें थोडे मेमरीज तुमचे बरोबर शेअर करपाचे मन करूंक लागला ऑन फादर्स डे तर पयलीं न्ही हांव हें जेवण वायंड अप कोत्ता म्हणल्यार कंप्लीट कोत्ता स्टिशान चिकन चिली फ्राय चोडयला हांवें थिंगा सांबर चोडयला आनी ताका लागून आतां दिता तडका तर घायली राय आनी मागीर फेनुग्रीक सीड्स मागीर घायले जिरे आनी घायले तितून थोडेशे न्ही बडीशप मागीर तेजे उपरांत घायले रेड चिली आनी रेड चिली घायले उपरांत मातशें हालून न्ही घायले आमचे करी लिव्स ओके तर करी लिव्स घायले आनी दिलो एक बरो सॉलीड तडका आमचे सांबराक लायक ऑलवेज तर ते आनी हेजेच बरा म्हाजें सांबर इज कंप्लीट नाव तर हेका न्ही आतां रोखडें बंद करून दवरता हॅलो माय यूट्यूब फॅमिली तर कशी आहाय तुमी आय होप तुमी सगळीं न्ही बरी आसतली म्हणून तर से आज मातशें न्ही पोतून मनाचें उलोवंक बसलां तुमचे सामकार ओके म्हणल्यार आज हा फादर्स डे आनी हांवें चिंतलें फादर्स डे हा जाल्यार फादराचे उलोवंक न्ही ऐशी आनी बरो दीस खंयचो आसची ना म्हणल्यार म्हाजे डॅडीचे उलोवंक ओके म्हणल्यार जायते फाटी न्ही हांव अशें मिस कोत्ता म्हाजे डॅडीक आनी स्टिफनाकूय न्ही अशें तेजे खबरो हिंगा थिंगा आसली पयलींची न्ही बारीक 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 बारीकशी मेमरीज न्ही स्टिफनाचे बरोबर हांव शेअर कोत्ता पूण न्ही केन्ना हांवें अशें युट्यूबार चड उलोवंक ना म्हाजे डॅडीचे तर हांवें चिंतलें आज सान चड बरो दीस आनी खंयचो आसतलो तर आज न्ही मातशें म्हाजे डॅडीचे मेमरीज शेअर कोत्ता तुमचे बरोबर आनी तेच बाहान्यान न्ही तेकाय उगडास कोत्ता आनी एक ट्रिब्यूट असो दिता ओके म्हणल्यार हो व्लॉग हाचे तो म्हाजे डॅडीक म्हाजे वावटिसान एक ट्रिब्यूट असो ओके एक रिस्पेक्ट असो आनी तेणें म्हाका लागून कितें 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 केलांचे म्हाज्या लायफान तेका लागून तेका एक थँक्यू असो ओके तर आतां स्टिफन न्ही थिंगा न्हिदला सुसेगाद म्हणल्यार संडे नॅप एन्जॉय करूंक लागला तो आफ्टरनून नॅप ओके तर हांवें चिंतलें हिंगा बसता न्ही सुसेगाद तुमचे कडेन उलयता आनी जेन्ना बी हांव अशें मनाचें उलोवंक सोदताचे हांव होच टायम प्रिफर कोत्ता म्हणल्यार सगळीं जेवन खावन न्ही आपआपल्या जाग्यार पडटाय भुरगीं माळ्यार
आनी स्टिफन थिंगा लिवींग रुमान सोफाचेर. आनी तेन्ना तो टायम न्ही म्हाका बरो लागता, म्हणल्यार हांव एकलें आसता आनी एकलें आसल्यार न्ही कांय अशें डिस्टर्बन्स आसना आनी मागीर मनाचेंय कितें आहा तें सगलें ऑटोमॅटीक निकोडटा. ओके, नाजाल्यार तकली मागीर हिंगा थिंगा घुंवता न्ही एका चयत तेका चयत. तर एकलें आसल्यार कितें न्ही कितें सांगूंक जायचें तें मनाचें सगलें न्ही सारकें निकोडटा गायज. तर तेशें. तर हांव कितें सांगतालें जाणा, म्हाजे डॅडीचें उलयतालें न्ही आज इगोजीनूय न्ही फादरान बरो शर्माव सांगला फादर्स डेयाचेर. आनी आज फादर्सांक न्ही बरें ट्रीट मेळ्ळा इगोजीन, केक कटींग बिणी जाला. ओके, आनी म्हणल्यार फादर कितें सांगतालो जाणा, फादर म्हणल्यार असलो फिगर की तो पिलर ऑफ द फॅमिली अशें. म्हणल्यार सगलीं न्ही तेजे वयर रिलाय कोत्ताय. म्हणल्यार ही इज द वॉट वी से ही इज द स्ट्रेंथ ऑफ द फॅमिली. तर तशेंच न्ही म्हाजो फादरूय आसलेलो गायज. म्हणल्यार मातशें न्ही कॅमेरा म्हाका वांकडो दिसतालो. तर तसोच न्ही म्हाजो डॅडी आसलेलो गायज. म्हणल्यार हांव डॅडी म्हणटालें न्ही, तर फादर येयना तोंडान, तो डॅडीच म्हणटलें. ओके, तर म्हाजो डॅडी न्ही तसोच आसलेलो गायज. म्हणल्यार मम्मी गेली उपरांत न्ही, म्हणल्यार तुमकां हांवें पयलीं एक फावटी शेअर केला न्ही हांव 10 इयर्सचें आसलेलें तेन्ना म्हाजी मम्मी पास जालेली. आनी ती गेले उपरांत न्ही म्हाजे मम्मी बी तोच आसलेलो आनी डॅडी बी तोच. आनी तेजेय न्ही सगळें हांवूच आसलेलें. ओके, म्हाजो संवसार तो आनी तेजो संवसार हांव अशें आसलेलें आमचें. आनी आमचे धाकटीशी लायफान न्ही आमी आसलेली बॉम्बेन एक जाग्यार एक कॉर्नरान अशें ह्या संवसाराचे. ओके, आनी दोगांय न्ही आपल्या लायफान हॅप्पी आसलेली. जशी बी चलताली लायफ न्ही आमी धकलताली. आनी तो न्ही जायतो हार्डवर्कींग आसलेलो गायज. म्हणल्यार पयलीं न्ही तो डॉकान आसलेलो, मागीर थिंगा रिटायर्ड जालो तो. मागीर तेजे उपरांत तेणें एक सेक्युरिटीची जॉब सोदलेली कंपनीन गोरेगांव. तर थिंगा तेणें जायती वर्सांनी थिंगाय काम केलें. तर थिंगा कामाक वयतालो तो चलून. आमी रावताली जोगेश्वरी आनी तो वयतालो गोरेगांव चलून वयतालो. म्हणल्यार इतलो हार्डवर्कींग आसलेलो तो. तर जायते फावटी ताका सांगताली बसीन वच, पूण केन्ना आयकना आसलेलो. चलून वयतालो आनी चलून येतालो हायवेसांनी सारकें. म्हणल्यार एक स्टेशनाचे गॅप आसलेले गोरेगांव टू जोगेश्वरी. पूण न्ही गोरेगांव आनी जोगेश्वरीचे डिस्टन्साचे ते मातशे चड. तरी पासून तो चलून वचून चलून येतालो हायवेसान सारको वयतालो आनी हायवेसान येतालो. तर तेजे केन्ना नायट शिफ्ट आसताली तर केन्ना डे शिफ्ट. तर सकाळीं फुडें उठतालो आनी सगलें न्ही रांदप बिंदप कोत्तालो म्हाका लागून आनी आपल्याक टिफिनाक लागून. आनी म्हाका उठोवन बिठोवन म्हाजी इस्कॉलाची तयारी बिणी करून मागीर वयतालो कामाक. आनी हांव सुसेगाद आपले मॅडम अशें उठपाचें, इस्कॉलाक वयपाचें येवपाचें. आनी डॅडीन रांदलाचे बरें बरें आनी बरें टेस्टी रांदतालो. जावं ते खिचडी रांदले न्ही इतली टेस्टी जाताली तेजी खिचडी जाणा. आनी आमची नेबर आसताली न्ही ती ऑलवेज न्ही तेजें जेवण लायक कोत्ताली गायज. तर तशें. तर सांजेर येवपाचो पोतून आनी मागीर सांजचे जेवणाचें कितें आहा तें करपाचें. अशें न्ही जायते हें आसलेलो तो. म्हणल्यार एक्टीव असो आसलेलो. आनी तेका लागून न्ही म्हाजी संवय न्ही पिड्यार जाली. बिकॉज म्हाका तो न्ही एक प्रिंसेसाचे भाशेन दवरतालो. आनी म्हाका कांय करूंक पडनासलेलें. जस्ट आपलें इस्कॉलासान येवपाचें खावपाचें आपले फ्रेंडांचे बराबर चील करपाचें तसलें लायफ चलताली. म्हणल्यार लायफान न्ही एक हें तर आसलेलेंच खालीपण आसलेलेंच. म्हणल्यार मम्मी नासलेली आनी घरान कोणूय नासलेलो. आमी दोगांयच न्ही तो म्हाका आनी हांव तेका. तरी पासून आमचे धाकटीशी लायफान न्ही आमी एक दुसऱ्याक न्ही हें आसलेली सपोर्ट अशी आसलेली गाय जशेंय आसता तशें. ओके, तर जेन्नाय म्हाका कितेंय जाय आसतालें न्ही डॅडी म्हाका हें जाय हां बरें, डॅडी म्हाका तें जाय बरें हाडून दितालो. केन्ना अशें ना म्हूण नासलेलो. म्हणल्यार म्हाका हे ड्रेस जाय म्हाका ते ड्रेस जाय आनी हांव तेन्ना न्ही चिंतनासलेलें. म्हणल्यार ल्हान आसताय आमी आनी जेन्ना आमची टीन एज बिणी आसता न्ही तेन्ना आमकां तें सगळें खंय पडलेलें आसता की पेरंट्स खंयसान हाडटली आमकां जाय तें जायच न्ही. आनी म्हाका तेणें अशें ग्रो अप केलेलें की हांव न्ही मातशें चडूच बिगडेल अशें आसलेलें. म्हणल्यार स्टबन अशें. म्हणल्यार हें जाय तें जाय जाय तें जायच आनी तें आनी चिंतप ना की खंयसान येतलें तें. म्हूण न्ही तो ऑलवेज म्हाका अवेलेबल कोत्तालो गायज. जेवणाचें तो सोड तें तर तो बरें बरें हाडून दितालो म्हाका बरें रांदून दितालो. आनी केन्ना आमी घरान रांदनाय जाल्यार न्ही आमचे थिंगा जाय तें अशें न्ही हें आसलेलें कितें म्हणटाय तें धाकटे धाकटे हॉटेल्स आनी हे
आनी स्टॉल्स अशे बरें बरें जेवण मेळटालें थिंगा. म्हणल्यार केन्ना घरान रांदना जाल्यार न्ही भायर सावन हाडून खावपाचें कांय प्रॉब्लेम नासलेले. तर भायर सावन हाडटालीं आमी दोगांय आनी खातालीं आनी मेक शुअर कोत्तालो की म्हाका जेवणाचे उपरांत न्ही कितें म्हाका पयलीं सावन गोड लायक न्ही, हांवें तुमकां पयलीं सांगलां आसतलें. तर जेवणाचे उपरांत न्ही कितें ना कितें गोड आसूंक जाय हेंय मेक शुअर कोत्तालो. म्हणल्यार इतलें कॅर कोत्तालो तो म्हाजें. सांजचे चाये बरा कितें ना कितें आसूंकूच जाय. म्हाका बेश्टी च्या बरी लागना, तर म्हाका चाये बरांनी कितें ना कितें तें हाडूनूच दवरतालो. तो थिंगा आसतालो तेन्ना घरान, तो घेवन येतालो. तर तशें आनी लायफ अशीच चलताली. जितलें तेशें जातालें न्ही कोत्तालो. इतली ल्हान सॅलरी न्ही तो म्हाका कितें म्हाका जाय तें एवेलेबल कोत्तालो तो. म्हणल्यार म्हाका उगडासा एक फावटी म्हाका न्ही एक बरो म्हारगसो ड्रेस पसंद येयलोलो. म्हणल्यार तेन्ना तो ड्रेस आसलेलो जेन्ना हांव टिनेज आसलेलें तेन्ना तो ड्रेस आसलेलो 700 की 800. म्हणल्यार तेन्ना 700 आनी 800 म्हणल्यार चड न्ही गायज. आतां 700-800 ड्रेस तो कांय लागना. तर आनी आतां इची बी ना तसलो ड्रेस ओके. तर पूण तेन्ना न्ही 700-800 ड्रेस म्हणल्यार जायते हे कितें म्हणटाय ते एक्सपेन्सीव अशें. आनी म्हाजी चॉयसीस तशीच आसताली, व्हडले व्हडलेचेर आसलेलें हांव. तर एक फावटी म्हाका बर्थडेक लागून न्ही म्हाका तसलो ड्रेस लायक जालोलो 700 की 800. पूण तेन्नाय म्हाका ते धाकटीशी सॅलरीन न्ही इतले एक्सपेन्सीव ड्रेस घेवन दिलोलो. तर एसो आसलेलो म्हाजो डॅडी. केन्ना न्ही म्हाका ना कितें म्हणटालें जाणा केन्नाय न्ही म्हाका ना म्हणना आसलेलो कितेंय वस्ताक. आनी तितलें तैशी जाता न्ही म्हणल्यार एक फादराची रिस्पॉन्सिबिलिटी फुलफील करपाचें तेणें ऑलवेज केला गायज. आनी जेन्ना खंयचे खंयचे एरियान तशें जायनासलेलें बिकॉज समटायम्स न्ही म्हाका इस्कॉलाक ओपन डे आसतालो. म्हणल्यार तेन्ना पेरंट्सान वचूंक जाय आसलेलें, एवेलेबल आसूंक जाय आसलेलें रिपोर्ट घेवंक आनी टिचरासान मेळूंक. तेन्ना तो एवेलेबल आसनासलेलो बिकॉज ऑफ वर्क न्ही. तितून तो तेजी कांय मिस्टेक आसनासलेली. तरी पासून तो मेक शुअर कोत्तालो की कोण ना कोण न्ही आसूंक जाय म्हणून. म्हणल्यार इस्कॉलाच्या थिंगा न्ही एक आंटी अशी आसलेली. म्हणल्यार आंटी म्हणल्यार अशी रिलेटीव न्हू अशेंच आंटी ओके. म्हणल्यार उडकीची अशी. तर मेक शुअर कोत्तालो की ती न्ही ऑलवेज वचून म्हाजो रिपोर्ट घेवं आनी टिचरासान मेळूं. तर अशें न्ही आमचें लायफ चलताली गायज. म्हणल्यार तितलें तैशें जातालें न्ही तेणें ऑलवेज म्हाजे लागून केला एज अ गूड फादर. म्हणल्यार फादर म्हणल्यार केसो आपले भुरग्यांक न्ही सगळें एवेलेबल करूंक जाय. म्हणल्यार ऑलवेज तेजे निडाक पावूंक जाय. तसलें म्हाजें न्ही तकलीन बसला. कित्याक की हांवेंनूय म्हाजे फादराक म्हणल्यार म्हाजे डॅडीक न्ही अशेंच चयलां न्ही कित्याक की तो तसोच आसलेलो. तेणें म्हाका केन्ना कांय उणें करूंक ना. आनी जशें एक फादरान आपले भुरग्यांक लागून आसूंक जाय तसोच आसलेलो तो. तर तशें तर जायते फावटींनी हांव मिस कोत्ता म्हाजे डॅडीक. पूण अशें केन्ना व्लॉगान उलोवंक ना. आनी तर चिंतलें आज न्ही उलोवन सोडटा म्हणून. आनी म्हाज्या मनाचें कितें आहा तें फिलींग म्हाज्या डॅडीचें लागून तें सगळें काडटा म्हणून. आनी ऑलवेज सांगतालो की बरें शिक आनी बऱ्या जाग्यार पाव. म्हणल्यार तेका ऑलवेज खुशी आसलेली की हांवें न्ही अब्रॉड वयपाचें पुण्या वचून. आज जर तो ह्या संवसारान आसता आसलेलो न्ही तर म्हाका ह्या जाग्यार चोवन खूब हॅप्पी जाता आसलेलो गायज. म्हणल्यार ऑलवेज खुशी आसलेली तेजी की हांव अब्रॉडान पावूं म्हणून एक दीस. तर तशें पूण आज तर ना. पूण वयर सावन तर चोवन हॅप्पी जाताच आसतलो न्ही. आनी म्हाका दिसता तेजें ब्लेसिंग आसलेलें म्हणूनच न्ही हांव हिंगा पावला गायज आज. तर आय वील बी ऑलवेज थँकफूल टू माय डॅडी फॉर वॉट एवर ही हॅज डन इन माय लायफ. म्हणल्यार म्हाका बरें एज्युकेशन दिलें की जशें तैशें जाता न्ही हार्डशिपान तरी पासून न्ही म्हाका तेणें ग्रॅज्युएशन लेवल तक पावयलें. बरें एज्युकेशन दिलें, बरी लायफ दिली जशी आसूं ती. पूण आपूण हार्डशिपान रावन म्हाका बरें लायफ दिलें. म्हाका केन्ना उणें करूंक ना. कितें जाय तें पावयलें म्हणून न्ही आय विल ऑलवेज बी थँकफूल टू हिम गायज. तर तशें आनी आज फादर्स डे आहा तर हो व्लॉग हाचे म्हाजो ट्रिब्यूट म्हाजे डॅडीक ओके. आनी जे मोमेंट्स हांवें म्हाज्या डॅडीचे बरोबर स्पेंड केलाय न्ही इन दोज डेज ते ऑलवेज न्ही म्हाजे मनान आसतले. एंड आय वील ऑलवेज चॅरिश दोज डेज. आनी चॅरिश कोत्ताच हांव कितें की जेन्नाय अशें कितें उगडास येता इन्स्टेंसीस की म्हाजो डॅडीनी असो कोत्तालो, म्हाजो डॅडीनी तेसो कोत्तालो, हांव स्टिफनाचे बरोबर शेअर कोत्ता. आनी सगळे फादर्सांक न्ही म्हणल्यार इन्क्लुडींग माय फादर ऑल्सो ओके हांव हॅपी फादर्स डे सांगूंक सोदता. म्हणल्यार हो व्लॉग येतलो तेन्ना फादर्स डे जातलो. म्हणल्यार फादर्स डे आज हा न्ही तरी पासून न्ही सगळ्यांक हॅपी फादर्स डे सांगूंक सोदता ओके. तर चला गायज हो व्हिडिओ न्ही हांव हिंगा सेंड कोत्ता. आनी परतून मेळया एक न्यू व्हिडिओन. टिल देन टेक केअर एंड बाय.